मुगुचा इष्टानो नमस्कार। बळुक जुजुचे पुंशित बिकर्णकट्टे मंगळूरु हंगसरस्ते आमी कर्मेलित याजक तुमक सुमेस्तां आपुर बायेन नमन मुंटाव आनी कर्मेल प्रेरण या माध्यम मुखांतर देवचे उतर नियाळ करूंक स्वागत म्हणटा। कळीत आसा आदवेंताचो दुसरो हप्तो हो आनी आज मंगळार। समाते हो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 18 ओळी 12 तावन 14 पर्यंत जेजू आपल्या शिष्यांक सांगा लागलो, तुम्ही कितें म्हणतात? एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया। तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसत जाल्यार हेर नवाय नवांक दोंगरात सोड न्हू, सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसो ना? आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या नवाय नवा प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता। तेच परी या लाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनाये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी। देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता। भाऊनो नी बहिणीनो, बोवापुरबायेचे वासप आज आमच्या नियाळाक आसा। जिजून या संसारी जायती आजापां केली, मेल्ल्यांक उठयले, तोंड्यांक सोलोशें केले, कुरड्यांनी पोळशें केले, मोन्यांनी उलयशें केले, केप्प्यांनी आयकशें केले, बोकेल्ल्यांक वाडले, पिडेस्तांक गुण केले। तर जेजूचे मिसांव आजापां करचें गी? नाही, जेजूचे मिसांव केवल आजापां करच्याक सीमित न्ही, तर ताचे प्रमुख मिसांव खंयचे? सुकोन गेल्ल्यांक पाटी हाडचे, सांडून गेल्ल्यांक सोदून वेचे। आनी जेजूचे पाटलावदारी आमी म्हणटाना आमकां हरियेकल्याक हे मिसांव आसा। आयच्या वांजेलांत जेजू कशे एकलो गवळी सांडून गेल्ल्या शेळयेक सोदून वेता हे आमकां कळयता। तो म्हणालो एकल्याक 100 बकरे आसात म्हूण चिंतया, तांतले 99 सोमा वेते आसात, सारक्या वाटेन वेते आसात, पूण एकलो सुकारी मारन धांवला। तेन्ना तो 99 थंय सोडता आनी त्या सुकोन गेल्ल्या पाटल्यान वेता म्हूण। तर आतां सवाल हें की 99 तो नाका म्हूण सोडून वेता गी, वा ताची कांय भद्रती करनासतना तो वेता गी? ना ना मुखार भोवन न्ही बणी, तसो करीत जाल्यार ताका तकली समाना म्हूण जाता। कित्या त्या काळार बोकऱ्यांक तांचे इतल्याक सोडणुवेचे तितले सुलाबायेचे काम न्हय, ते बारीकच रिस्क आसले। सुणी वाकटां येवन बोकऱ्यांक नास करन घालतात, त्या देखून तो बोकऱ्यांक तांचे इतल्याक सोडून वचना, पयले तांची भद्रती तो पळयता आनी ते भद्र आसलेले उपरांत तो त्या सांडून गेल्ल्या शेळयेच्या सोदनेर वेता।
भोवनी भयणीनो, सांडून गेल्ल्यांक आमी सोदून वेता आसतना आमी जागृतकाय घेजे सांडून गेल्ल्यांक सोदून वेताना आमी सुकोन पडनातले बरी पळयचे. कित्या ह्या संवसारांत जायती अस्कतकाय आसा, जायते उणेपण आसा, आनी आमी अस्कत आनी अबल जाल्ल्यान आमींच पयसवेची साध्यता आसा. जायते पोटी अशें घडलां मुगाड भोवन आनी भयणीनो, कावन्सिलींग करूंक गेल्ल्या वेळार कावन्सिलींग करतलेच पातकांत पडलेले आसात. प्रतीक जावन थोड्या घडितांनी जे कोण धार्मीक कावन्सिलींग दिताले त्या क्रेक तेच वोडदूस सांडून जे कोणाक कावन्सिलींग करताले पळया तांच्या फाटल्यान गेल्ली निदर्शनां आसात. पातकांत आसल्ल्याक सोडोवंक वेताना आपूण जावन पातकांत पडचे संदर्भ जायते आसात. सोदून गेल्ल्याक पाटी हाडूंक वेताना हांवी ताचे ओट्टुगवेची साध्यता आसा. तुमी आयकलां आसतले, उदकांत बुडोवंक वेतल्या एकल्याक राखोंक गेल्ले तेय तांचे ओट्टुगो उदकांत बुडोवन मेल्ले आसात. त्या देखून आमी हेरांक राखोंक वेता आसतना, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडूंक वेता आसतना आमी आमची भद्रती पळयचे, आमची भद्रती पळयचे. केदना आमी सोम्या थंय कनेक्ट आसता तेदाळ आमी भद्र आसता नाजाल्यार जे कोण गेल्यात पळय तांचे वटां आमी वेता पळया जेजूचें जिवीतच पळया. जेजून इतलीं आजापां केलीं. हांवें एक पटी सांगलें तुमकां, तोंड्यांनी सलोशें केलें, कुरड्यांनी पळयशें केलें, मोन्यांनी उलयशें केलें, केप्प्यांनी आयकशें केलें, मेल्ल्यांनी मेल्ल्यांक परतून जिवंत उठयलें, पिडेस्तांक गूण केलें, जायतें केलें. पूण तो सांस बापा थंय कनेक्टेड आसलो. बापा थंय आनी ताचे मदें बरें कनेक्शन आसलें, लूज कनेक्शन न्ही. तो कितलेंय काम आसो, कितलेंय आजापा करूंक आसो, शिकोवन दिवंक खंय खंय वचूंक आसो, पूण बापा लागीं ताचो संबंद उणो जावंक ना. बापा लागीं मागण्यान करचोसो वेळ ताणें उणो करूंक ना. आज हांवें जायतीं आजापां केल्यांत ताजे देखून संजेचें मागणें गरज ना. आज हांव मिसाक गेल्या, रेतिरेक गेल्या, त्या देखून तेच गरज ना. जेजून म्हणोना कितलेंय काम आसा जाल्यारय, कितलेंय शिकोवण दिवंक आसली जाल्यारय, दिसाक वेळ ना तल्लो जाल्यार तो संजेचें रातीचें देवा लागीं मागतालो, देवा लागीं मागतालो. सडावतो आमच्या कोवेंतांनी सांजेचे मागणे 7 वरांचेर सुरू जाता, 7:30 ते 8:30 पर्यंत. पूण आमची एक कम्युनिटी मुंबईंत आसा आनी सडावतो थंयसर लोकांक भेटोवंक तांकां वेळ मेळचो तो संजेच्या 7 वरां उपरांत, संजेच्या 7 वरां उपरांत. कित्याक दिसाक लोक कोणी आसना, फॅमिली विजीट करचे जाल्यार लोक थंयसर आसना, आनी थंयसर संजेचे मीस 7 वरार, रातीच्या 7 वरार संजेच्या. तर आतां लोकांक मेळूंक आसा, मीस भेटोवंक आसा म्हणून ताणें मागणें कॅन्सल केलां गी ना. ते कितें करतात, 2:00 3 ते 4 वरां पर्यंत मागणें करतात. पळया
तीन स्टेजीस उतरी आमी पळयता हूँ, कितली हांव जपांक करूंक आसा जाल्यार, कितली शिकोवन दिवंक आसा जाल्यार, तो जेजू लागी आपणाचे कनेक्शन सुकयना आनी तो बापा लागी आपणाचे कनेक्शन सुकयना. बापा लागी तो सदांच कनेक्टेड आसल्यान ताका तितली सकड आजापा करूंक जालें. सांडून गेल्ल्यांक तो सोदून गेलो जाल्यार तो पातकान पडलो ना, तोय नास जावन वचोंक ना, कित्या बापा थंय तो कनेक्टेड आसलो. विमकाळ पळोवन न्ही भयणीनो, आमकां हेरांक पाटी हाडूंक सोदून वचोंक आपयलां म्हणटा आसतना पयलें आमी बापा लागीं कनेक्टेड रावया. बापा लागीं आमचो संबंद घट आसा जाल्यार आमकां आमचें मिसांव करूंक सुलाब जातलें, आमच्या मिसावान आमकां यशस्वी मेळटली. तर हो एक हें एक बेसांव, विशेश बेसांव आयच्या दिसा तेच जेजू थावन मागोवन घेवया. भोगला जेजू, आयचो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक, तुजो संदेश जोडूंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका दिनवासता. तुवें म्हाका बरो गोवळी जावन हेरांक राखोवंक, सांडून गेल्ल्यांक परत्यान पाटी हाडोवंक आपयलां. जावं पुरो म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या शेजारा, म्हज्या कामाच्या जाग्यार. पूण असलें मिसांव करता सांग हांव तुजे थंय एक जावन रावोंक, तुजे थंय आनी म्हजे थंय बरो संबंद आसा करूंक म्हाका तूं आदार दी. हांवें सदांच तुका कनेक्टेड रावोंक म्हाका तूं फावो कर. आयचें काम, आयचो वावर, म्हजी सर्व योजना, म्हजें शिकाप तुज्या आशिर्वादान बळ. हें आमी मागतांव जेजूचे नांवी, आमेन. भोव आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. आनी प्रतीक जावन तुमचेर सुमेस्तांचेर जे कोणें मागण्याची ते संवाद हाडल्यात तांचेर फाल्यां एका वर्साच्या भुरग्याक ऑपरेशन आसा म्हणून त्या भुरग्याच्या आवयन आमकां कळयलां. त्या भुरग्या पासून तूं विशेश रितीन मागया. आनी अशेंच जे कोणें ते संवाद हाडल्यात तांचे सुमेस्तांचेर देवाचे आशिर्वादां मागता. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, आमेन. हांव बाब स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229, 9481263229. देव बरें करूं, फाल्यां परत मेळटा. मोगासो.